म्हादयचेर 8 डॅम घालपाक डीपीआर मान्य जाला. ह्या प्रस्नाक जाप दितना उदका स्रोत मंत्र्यान सांगलें, ह्या संदर्भात एजन्सी निवड करतले, जे त्या सुवातेची पळोवणी करतले आनी ताचो अहवाल दितले. ह्या कामाक कमीत कमी 6 म्हयने तरी वतले. अजून टेंडर ओपन केल्लो ना. हाचेर अभ्यास चालू आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरेच्यान गौतम शिरोडकार. आनी सर, म्हादयचेर 8 डॅम घालपाक डीपीआर अप्रूव जाला ड्रिंकींग वॉटरा खातीर. ती जावनी मरे, स्टडी सुरवात तरी जावनी. We are going to fix a agency who will investigate those sites and give us the report. केन्ना मेरेन सर अशें? ताका म्हाका दिसता 6 म्हयने तरी प्राय. सध्या 2 डॅमांचे कितें स्टार्ट जाला. सगळे बरोबरच जातले. आठूय वांगडा. अजून सी, अजून आमी टेंडर ओपन करून दिवना. टेंडर ओपन करून ते एजन्सीक आमी, गव्हर्मेंट एजन्सी आसा पळय, सेंट्रल गव्हर्मेंट एजन्सी आसा, तांकां they are eligible study करपाक. स्टडी करपाक. मागीर ते तुमकां रिपोर्ट दितले. ते आमकां रिपोर्ट दितले. I think the time frame is about 6 months. Okay.